मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान पुलिसांक कॅश फॉर जॉब स्कॅमात अटक जाल्ल्या पूजा नायकाक नव्यान चौकशे खातीर आनी तिच्या विधानाच्या आदाराचेर नव्यान FIR दाखल करपाची सुचोवणी दिल्ली। तिची नवी नावां उक्ताडार हाडिल्ली। माध्यमांकडेन उलोवपा परस नायकान ही सगळी माहिती थेट पुलिसांक दिवची अशें सांगिल्लें। आयज पुजाक दिवचल पोलीस स्टेशनात हाडलें। मजगती म्हाका पूजा नायकाचेर विश्वास ना। वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान ह्या प्रकरणात असमाधान उक्तायलां। पूजा नायकान जो पब्लिकली स्टेटमेंट केला आणि ते माझ्याकडे येऊन ते क्लियर करता म्हणटा पयलीं पूजा नायकान खंयची इन्वेस्टिगेटींग ऑथॉरिटी आसा, ओके, पुलीस आसा, हांव पुलिसाक परत एकदां हे केसीची FIR फायल करपाक लायता आनी ताका आफोवन घेवपाक लायता आनी पुराय डिटेल इन्वेस्टिगेशन्स ही करपाक लायता। ताका कोणाची नांवां घेवपाच्या पयलीं ही म्हाजे कडेन घेवपाची गरज ना। ताणी म्हजी जी इन्वेस्टिगेटींग ऑथॉरिटी जी आसा पळय पुलीस डिपार्टमेंट, त्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन ताणी नांवां घेवची आनी ते जी कोणाची नांवां घेतली ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जी कितें घेवपाक जाय, म्हणजे इन्क्लुडींग कोण ऑफिसर्स कोण मंत्री आसा ती जाल्यार ताजेर स्ट्रिक्टली एक्शन जी आसा पळय ते म्हाजें सरकार घेतलें हांव आत्ताच्या घडीक सांगता। पण तेजेर थोरो बेश्टच नांव घेता म्हणून न्ही, ताजेर थोरो इन्वेस्टिगेशनूय जाता। त्या खातीर ताका जर ह्या केसीत कितें सांगपाक जाय आसत जाल्यार पब्लीक स्टेटमेंट करच्या पेक्षा आज हांव पुलिसाक ताका कॉल करपाक लायता आनी पुलिशेन आनी इन फ्रंट ऑफ नेक्स्ट इज द मॅजिस्ट्रेट हाज्या समोर करचें। सरकार ट्रान्सपरंट आसा, सरकार कोणाच खातीर खंयतरीच बँड जावचें ना। थॉरोली इन्वेस्टिगेशन करून कोणाचेर एक्शन जी घेवपाक जाय पळय ती घेतात। कांय म्हयन्या आदीं जॉब फॉर कॅश स्कॅम बरोच तापट जाल्लो। 600 पोस्ट आनी 17 कोटींच्या जॉब स्कॅमात पूजा नायक हिका अटक जाल्ली। तातूंत एक मंत्री, एक IAS अधिकारी आनी एक PWD अधिकारी हांचो आस्पाव आशिल्ल्याचो दावो केल्लो। तशेंच तांणी आपले वरवीं एकठांय केल्ले पयशे 3 दिसाच्या मुजती भितर परत दिवचे अशी मागणी करतना तांणी मुख्यमंत्री सावंत हांकां मेळून नांवां जाहीर करतले अशी शिटकावणी दिली। ह्या स्कॅम प्रकरणात पूजान आतां नवीं नांवां भायर काडल्यांत। हाचेर मुख्यमंत्र्यान परत खोलायेन चौकशी करपाचो आदेश दिल्या उपरांत क्रायम ब्रांचान तिची खोलायेन चौकशी केली आनी आयज दिवचल पुलिशेंत चौकशी जाली। फाटल्या वर्सा उजवाडाक आयिल्लो कॅश फॉर जॉब स्कॅम जो जाल्लो तातूंत मेन एक्यूज जी पूजा नायक हेची चौकशी सद्या चालू आसा। क्रायम ब्रांचान कालूच तिची सादारण 3-4 वरां चौकशी जाल्या अशें कळालें आमकां। आयज तिका दिवचल पुलिसान हाडलेली आनी तिची सादारण 1 वर चौकशी जाली। त्याच्या उपरांत तिका आमी विचारलें तेन्ना तिणें कांयच उत्तर दिवंक ना। तिका परस्पर भितर वचून तेजी चौकशी जाला अशें कळ्ळां। पूण जेन्ना सगळे जे रिपोर्टर्स आशिल्ले ते भायर पुलिशेचे रावून तिची वाट पळयताली केन्ना तिका भायर काडटा काय म्हणून पुलिसांनी परस्पर तिका फाटल्या दारांच्यान व्हेल्या अशें कळ्ळां। आतां सद्या तिची जी चौकशी आसा ती सगळ्या जितक्या जाग्यार तिची कंप्लेन लॉन्च जाल्या त्या पुलीस स्टेशनाचेर तिची चौकशी जावपाची अशें आसा अशी माहिती आमकां मेळिल्ली आसा। आयजूच तिका दिवचल पुलिसान हाडलेली आनी हे कॅश फॉर जॉब हे जो स्कॅम आसा तातूंत तिणें एक मंत्री तशेंच दुसरे अधिकारी आसा तांचेर एलिगेशन केल्लें की तांच्यांनी ते पयशे घेतलेले, आपूण मिडल मॅन अशें तिणें भुमिका बजायली अशें तिणें म्हटलेलें। त्या केसीचो हे लावपा खातीर तिची चौकशी सद्या सगळ्या पुलिसांनी चालू आसा। तशेंच क्रायम ब्रांचीनूच तिची चौकशी केल्या अशें कळ्ळां। मुख्यमंत्री पुजाच्या नव्या दाव्यांची चौकशी करतलो। नोकऱ्यांच्या घोटाळ्यांत पुलिसांच्या चौकशेचेर ढवळीकरान असमाधान उक्तायलें। फोंडा अशेच तरेच्या प्रकरणात चौकशी सारखी जावंक ना असो दावो करून वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान नोकरी घोटाळ्या प्रकरणात पुलिसांनी केल्ल्या चौकशेचेर असमाधान उक्तायलें। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आनी मुझैफ शेख।